मोगळ बाबरेनो इलोसो वेळ ह्या देवाच्या उतराचेर नियाळ करुया आनी पुलीस वातीर मौन आनी काळीज देवाक उक्तें करून देवाचोच आत्मो आमच्या जिवितांत देवाच्या आत्म्याक आपोवया आनी हे आत्म्या बापाच्या हे आत्म्या जेजूच्या आनी हे आत्म्या मोगाच्या ही हो श्लोक हे वेळार देवाक आमी गावया. हे आत्म्या बापाच्या हे आत्म्या जेजूच्या हे आत्म्या मोगाच्या हे आत्म्या मोगाच्या. ह्याच्या मिसाची ह्याच्या दिसाचे वाचप शुभ वर्तमानान हांव तुमचे मुखार दवरतां. भाग्योत मातयेवाची बरी खबर. तुमकां कितें दिसता? कोण एकल्या मनशाक दोग पूत आसले. ताणें पयल्या सशी येवन म्हणलें, पुता वच आनी म्हज्या दाकाच्या मोळ्यांत आयज वावर कोर. ना वेचो ना. ताणें म्हणलें पूण उपरांत ताणें मोन बदललें आनी तो गेलो. मागीर दुसऱ्या सशें वचून ताणें सांगलें पूण ताचें परतीपाडून म्हणलें वेता सायबा, पूण गेलो ना. ह्या दोगां भितर कोणें बापायची खोशी केली? ताणें म्हणलें पयल्यान. जेसून ताका सांगलें, 2 वसुलार आनी नायकिणी तुमच्या आदीं स्वर्गा राज्यांत वेतात म्हूण हांव तुमकां खरेंच सांगतां. कित्याक जो हांव नितीचें वाट दाखोवंक शिकूंक तुमचे सुरी आयलो आनी तुमी ताचें सोत मानलें ना. पूण 2 वसुंधरांनी आनी नायकिणी ताचें सोत मानलें. हें पळोवन तरी ताचें सोत मानूंक तुमचें मोन मागीर पर्यान बदललें ना. देवाचें उतर. देवाचे उपकार. मोगळ बाबडो आमच्या दोळ्या मुखार आमचो गोंयचो साहेब हाचें चित्र आसा. आनी तुमी जाणात ताचें जिवीत. ताचें मोन सांगूंक पयलें जेजूक मेळचे पयलीं तो जावन आसलो एक संवसारी मनीस. व्हडले फामिलींतलो गिरेस्त आनी ताचे फामिलीन ताका धाडलेलो पारिसांत शिकपाक ह्या युनिवर्सिटींत. ताका धाडलेलो एक बरो फेमस मनीस जावपाक. आनी ताची इच्छा हीच आशिल्ली एक बरो प्रोफेसर जावन आख्ख्या संवसाराक नामना जोडपाक. आनी तुमी जाणात ताच्या रुमांत तो शिकतालो त्या रुमांत भगवंत इनास लोयला हो ताका मेळटा. आनी भगवंत इनास तुमी जाणात ताची खबर कशे भाशेन तोय बी संवसारान फेमस जावंक चिंतालो झुजून. पूण एक लोखणाचो गुणो ताच्या पांयाक लागून तो जखमी जालो. आनी भाशेन हॉस्पिटलांत देवान ताच्या काळजा हात लावन ताणें आपलें मोन बदललें. आनी होच इनास लोयला
फ्रांसीस शावेराचेर नदर घालून म्हणटा, तो पळयता कितलो संवसारी हो मनीस देवाक मासपूण ताच्या काळजांत जागो ना. तो रातच्यो पाटयो करता, आपल्या फ्रेंडां बरोबर लेट येता रुमांत, एक मागणें ना, एक तेस ना, कांयच ना, फकत संवसारी मोजा. आनी हे चिंतून म्हगेलो बाब निडो कितें करता तो, पवित्र पुस्तकांतली एक वळ ताका सांगता, कित्याक उपकारोत आख्खो संवसार जोडीत पूण आत्मो तुजो इबाळीत. आनी पयलें जेन्ना भाग्यवन फ्रांसीस शावेर ही उतरां आयकता तेन्ना ताका इतलो राग येता ताचो. ताका रुमांतलो भायर सरून कितले फावटी तो भायर सरून वेता, कित्याक ताच्यांनी ही उतरां आयकूंक जाली नात. कित्याक ताचें मन म्हगेलो बाब निडो संवसारी आशिल्लें, देवाक मासपून सुवात नाशिल्ली. पूण भाग्यवंत इनास धीर सोडिना. परतून परतून हीच उतरां ताका म्हणटा, कित्याक उपकारोत आख्खो संवसार जोडीत पूण आत्मो तुजो इबाळीत. आनी आमी जाणवसानो एका दिसाक तो ह्या उतरांचेर नियाळ कोत्ता आनी म्हणटा, खरेंच हांव जें कितें करूंक वेतां तें जावन आसा, वा हांव जें कितें करतां ते वस्तूंक घोडी संवसारा मुखार अर्थ आसा, पूण देवा मुखार कांय अर्थ ना. आनी मागीर आमी जाणाव तो आपलें जिवीत आनी मन बदलता. इतलो की देवा पासत आत्मेन झुजपाक जोडपाक ताचें मन. आमी हांगासर पळयता फारिझेव आनी सादुसीज तांचें काम जावन आसलें पवित्र पुस्तकांतली शिकवण लोकांक दिवपाक. पवित्र पुस्तकां कितें समजना ताची समजणी दिवपाक लोकांक. आनीक आपलें जिवीत लोकांक आपलें जिवीत बदलूंक उलो मारपाक. पूण ते कितें करतात, लोकांक सांगतात पूण लोकांच्या भुजांचेर जायते आनीक आनीक बारीक कायदे घालतात. हे भाशेन ते आपुणूय जिवीत बदलिनात आनी दुसऱ्यांकूय बदलूंक आदार दिनात. असलें ताचें जिवीत. आनी आज जेन्ना हे दोग पुतांची वोपार जेजू घालता, पयलो पूत जावन आसा तो कितें म्हणटा, तो हांव वचना म्हणटा शेतांत. पूण उपरांत मन बदलता आनी वेता. पूण दुसरो पूत वेता म्हणटा आनी केन्नाच वचना. इश्टानो, आमी जाणाव देव कुशाल जाता जेन्ना आमी
आमचें मन आमचें काळीज बदलता आमचें जिवीत बदलता तेन्ना पूण देव दुखी जाता जेन्ना आमी म्हणटा सायबा बरें आमी हें कोत्ता आमी तें कोत्तले पूण आमी करिना आमी तशेंच आसता भोव करून जेन्ना आयज आमचे फिरगोशीन कुमसराचो दीस कितले फावटी हांव कुमसार जालां आनी कितले फावटी हांवें म्हणलां हांवें कोचचो ना हांव एक कोत्तलो जिवीत बदलतलो वायट संवयो हांव पयस कोत्तलो पूण हांवें परतून तेंच केलां त्योच वायट संवयो परतून म्हज्या जिवितांत त्योच गजाल्यो वा त्योच नाका जाल्लीं चिंतनां वा नाका जाल्लीं चित्रां म्हज्या मनांत हांवें घेतल्यांत तर मोगल बाबलीनो आमची इलोसो वेळ आमची नदर मारुया आमी कोणा भाशेन पयल्या पुता भाशेन वा दुसऱ्या पुता भाशेन आमकां मन बदलूंक जायत्यो संदी मेळटात घोडी आमकां आमच्याच घरच्यांचो राग आसा जेजू आयज आमचें मन बदलून आमचें तांकां हे भाशेन बरें करपाक वा तांकां बरें आवडोवपाक आमकां सांगता तर कितल्यो वस्तूंनी म्हजें मन बदलूंक जेजू आयज आपयता हें आमकां विचारुया
Spora ekla serva, sasang no matuka. Sorves spora ekla serva, sasang no matuka. Tumbo dvidar, duci moi mai, soglak fanta. Tumbo dvidar, duci moi mai, soglak fanta. Sorves spora ekla seva, sasna no matuka. Sorves spora ekla seva, sasna no matuka. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे Amen. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मुगाळ बाबनिडो आमी जाणाव एक म्हणणी आसा, एवरी सिनर हॅज अ पास्ट, वेरएज एवरी सेंट हॅज अ पास्ट, बट एवरी सिनर हॅज अ फ्युचर. आमी जाणाव मनीस आमी सगळीं वस्कोत, आमकां सगळ्यांक वस्कोतोय आसात, पूण जे मेरेन आमी आमचें मन बदललें ना देवाची कृपा आमकां केन्नाच मेळची ना. द मोमेंट वी डोंट चेंज आवर मायंड, आवर लायफ, गॉड कॅनॉट एक्ट विथ हिज ग्रेस. तर आयज जेजू म्हणटा पयले सुवातेर मन बदलात, चेंज युअर मायंड एन्ड देन चेंज युअर लायफ. आनी आमी जाणाव हे आमचे सांत आसा ते पयले कितले वायट आशिल्ले. ऑल द सेंट्स whom we honor today, they had a very bad past, but God, they were open to God's grace. जिवीत मन बदलून ताणें आपलें जिवीत बदललें. तर आयज आमच्या जिवितांत सानू ह्या कृपेच्या काळांत आमचें मन बदलून जिवीत बदलूंक आमकां देवाची कृपा ह्या मिसांत मागुया. आनी मिसान फावो ते परी वांटेग्यांचे खातीर आमचे पातकाची दूख धरया. जे वेळार आमकां देवान कितल्यो संदी फावो केल्ल्यो आमचें मन बदलूंक, घोडये हांव त्या मनशाचो राग घेवन आसा आनी घोडये तो मनीस म्हाका जायते फावटी मेळ्ळो, पूण ताचे लागीं उलोवंक म्हाका संदी मेळटाली एक बरी जाप करूंक ताका हांवें करूंक ना. राग धरून रावला, वो म्हाका कितें वायट घडलां, वायट केलां तें उगडास केलां. देवा लागीं बोक्षणें मागया. आनी देवाचे बोक्षणें ताकून सगळीं म्हणया. हांव म्हणपात की सर्व पवित्र देवाक आनी तुमकां बाबा भयणू म्हजो हांव चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदळून आनी बरें सोडून हांवें सादी पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोबडो अपराध. हे पासो बागेन सुदांच आंकवा मरी सगळ्या देवतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा भयणू म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करून प्रार्थना मागता. सर पवित्र देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसूं आमकां सासूच्या जिविताक पावूं. Amen. सुमिया काकूत कोर, Sumia kakut kor, क्रिस्ता काकूत कोर, Krista kakut kor, सुमिया काकूत कोर. Sumia kakut kor. एमी सांबेटिता मानुएल फेर्नांडीस हाच्या आत्म्यांक देवान ताका सासणाची सुख फावो करून ताची पासत मागुया. हाजी आयज आपलो वाडदीस उबरमतात, आपल्या लग्नाचो दीस देवान तांचेर आशिर्वाद घालचो आनी पिडेंत आसा ती बाबयना ताका बेगीनूच बरी करून ताची पासत आमी प्रार्थुया. सर्वेस्परा तुज्या दुतान आमकां कळयलां देखून जेजू तुजो पूत मनीस जालो म्हूण आमी जाणून जाल्या. ताच्या कोश्टां आनी कुर्सा वरवीं पुनर्वैभवाच्या वैभवाक आमी पावोवच्याक आमच्या काळजांनी तुजी कृपा घाल म्हूण आमी मागता.
आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचो करो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणाची येता आनी राजभर चलयता सासणच्या ससनांक Amen. सोफोनियास प्रवाद्याच्या पुस्तकावेले वाचप. कोलपोतोल्या बोश्टवतोल्या जुलूम दितोल्या शाराक कोनिश्टाय येता. ते केन्नाच आपोवण्याक कान दिनासले. चूक दाखयल्यार मानून घेनासले. सोर्वेस्पराचेर ताणें केन्नाच विस्वास ठेवूंक ना. आपल्या देवा सोडशी ते केन्नाच लागीं सोरूंक ना. होय, सगल्यांनी सोर्वेस्पराच्या नांवाक उलो मारच्याक आनी एकाच जुवा खाल ताची सेवा करच्याक हांव पोरसांक नितोळ ओंट दितलो. इथिओपियेच्या नदीच्या कांठा फुडें पर्यान म्हजे पुजारी म्हाका देणी हाडटले. तो दीस पावतूच म्हजेर आड केला वायट करण्याची लोच तुका भोगची ना. कित्याक तुजे मदल्या गोरविश्टांक हांव काडून उडयतलो आनी म्हज्या पवित्र पर्वतार तूं गोरवान चलची नाय. तुजे मोदें हांव दवरतलो एक ल्हानवीक आनी खालती पोरजां आनी इस्रायलांत उरल्यांत ती सोर्वेस्पराच्या नांवाचेर विस्वास दवरतली. ती कांय वायट करची नात, फोटी मारची नात, तांच्या तोंडांत लोबाडी जीब मेळची ना. कोणाचीच भिरांत नासतना ती चोरवाक वेतोली आनी विसव घेतोली. देवाचे उतर हें. देवाचे उपकार. आमचो जबाब जावन दी. दोलदिऱ्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान जाप दिली. परतून म्हणोया. दोलदिऱ्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान जाप दिली. सगल्या वेळा सर्वेस्पराक दिनवासतलो. ताची स्तुती सदांच म्हज्या ओंठाचेर आसतली. सर्वेस्परा सोवे म्हज्या ओतम्याक व्हडवीक मेळटा. जबाब. दोलदिऱ्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान जाप दिली. ताचेर दोळे लावून रावात. तुमी संतोशान मुरगोडटल्यात. तकली पोंदाक घालूंक तुमकां कदीच पडचें ना. दोलदिऱ्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान जाप दिली आनी सगल्या आकांतांतलो ताका निवारलो. जबाब. दोलदिऱ्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान जाप दिली. सर्वेस्पर खोट्या मनशाक पाट वळटा. प्रिथ्वीवेलो तांचो उगडास नाच करता. बरी मनशां उलो मारतात. सर्वेस्पर ताचे आयकोता आनी सगल्या आकांतांतली तांकां निवारता. जबाब. दोलदिऱ्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान जाप दिली. जाचे काळीज दुखवला खोंतवला तांचे सोरशी सर्वेस्पर आसाच. जाचे मन कळवळटा वळवळटा तांचेर सर्वेस्पर हात ओडटा. आपल्या सेवकांच्या ओतम्यांक सर्वेस्पर तारण दिता. ताच्या गोपांत आसरो सोदतल्यांक तो कदीच खास लावचो ना. जबाब. दोलदिऱ्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान जाप दिली. उद्गार. Soy सर्वेस्परा, soy सर्वेस्परा, soy सर्वेस्परा, soy सर्वेस्परा, soy सर्वेस्परा, soy ये सौम्या काळाव करी नाकाय. तुजे पोरजेची पातकां भोगोस.
सर्वेस्व तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सौम्या. मुखेल याज्ञिकांक आनी लोकांच्या वडिलांक जेजून म्हणलें, तुमकां कितें दिसता? कोण एकल्या मनशाक दोग पूत आसले. ताणें पयल्याच अशें येवन म्हणलें, पुता वच आनी म्हज्या दाकांच्या मोड्यांत आयज वावर कोर. पुतान म्हणलें, ना वेचना. पूण उपरांत ताणें मौन बदल्लें आनी तो गेलो. मागीर बापायन दुसऱ्याच अशें वचून तशेंच सांगलें. पूण ताणें परतीपाडून म्हणलें, वेता सायबा, पूण गेलो ना. ह्या दोगां भितर कोणें बापायची खोशी केली? ताणें म्हणलें, पयल्यान. जेसून ताका सांगलें, हांव तुमकां खरेंच सांगता, 2 बसुडार आनी नायकिणी तुमच्या आदीं स्वर्ग राज्यांत वेतात. कित्याक जो हांव नितीची वाट शिकोवंक तुमचेशी आयलो आनी तुमी ताका सोत मारूंक ना. पूण 2 बसुदारांनी आनी नायकिणी ताका सोत मारलो. तें पळोवन तरी ताका सोत मारूंक तुमचें मन मागीर पुर्यान बदल्लें ना. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमाने. वखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ बाबडो मॅरिलीन मोनरो हें जावन आसलें अमेरिकाचें एक फिल्म स्टार एंड ऑल्सो अ मॉडल. अशें म्हणटात, बिफोर शी कमिटेड सुइसायड, बिली ग्रेहम हो गॉस्पल प्रिचर अमेरिकाचो ताका भेट करूंक आयलो. कित्याक कोणें ताका सांगलोलें, शी इज गोईंग इन टू डिप्रेशन, सो प्लीज गो एंड शेअर गॉड्स वर्ड टू हर. आनी भाशेन ताणें दारार मारलें बिली ग्रेहमान. पूण दार उगडटूच मॅरिलीन मोनरोआन ताका सांगलें, आय डोंट नीड युअर गॉड, प्लीज गेट लॉस्ट फ्रॉम हियर. And after that, they say that she committed suicide. She took an overdose of drugs and she was found dead in a room. अशें म्हणटात की ताजो ते मोशी आदींकूय शी वॉज टॉकिंग टू अ फ्रेंड. आनीक तांचें कॉन्वर्सेशन आसलें, हांवें सगळे संवसारांक एवरीथींग आय हॅव एवरीथींग इन दीस वर्ल्ड, but I don't have a peace of mind. Maka, I don't need God. And right from childhood, mogal tumi tacha jivit aikola arsano, she had a very difficult childhood. She was an orphan, magir taka orphanage in gatle, and magir due to her looks and due to her acting skills, taka picture and ani bash modeling and काम करूंक chance पडलो. But afterwards, they say that she changed so many husbands. जायते मोगल बाबूंडो नवरे ओ दादले ताणें बदलले because she was not happy with either one of them. Anik the love she was looking, maybe in persons or in worldly things, was not the real love. And nimane kodin jana, when she got an opportunity to change her mind, she never did so. She rejected and she had a very, I would say, a sad end. पूण आमी जाणो दुसरे मोगलसानो दुसरी मनशां तांकां कितली देवाची at the last moment of her death, God offered them His word, His grace. And they accepted His grace and they repented first. They repented and they died a very happy death. कितले आमचे लागीं एग्जाम्पल आसात. जेजूच्या कुर्साची जेन्ना जेजू कुर्सार मारलोलो तेन्ना दोग चोर आसले. And both had committed sins. Both were criminals. That's why they were crucified. But out of them, one repented. ताणें म्हणलें,
आमी चूक केल्या पूण आणी कांयच चूक करूंक ना आनी म्हणलें सायबा आयज तूं जेन्ना स्वर्गार आसलो तेन्ना म्हजो विडास कर पूण दुसरो मोगळ बाब द वन दी अदर thief instead of repenting he was mocking at Jesus तो जेजूची फकाणां करता आनी दुबावना he never entered heaven तर आयज कित्याक म्हणटा जेजू आयसानो change your mind मन बदलात even if you are a hardcore criminal or even if you have a bad past and at the moment of your death if you receive God's grace if you repent God will forgive you हे आमी जाणा आसतना आनी हाका लागून जेन्ना मनीस मरता तेन्ना कितें करता when a person dies when we come to know that a person is dying on his deathbed we whisper some words of grace in his ear ताची कानाक हे भाशेन आमी उतरां घालता जेजू म्हजी काकूट कर Maria म्हजी काकूट कर जुझे म्हजी काकूट कर and if the person repents surely he will we believe that he has died in God's grace but if some person we know आमी जाणा कांय मनशां तांकां असली संदी मेळना they never get a chance to listen to God's word at the point of death maybe they die due to accident or heart attack on the spot they die आनी असले मनशा पासून मागीर आमी मागता सायबा ताका एक बरें मरण तुवें फावो करूंक न्हय जायतीं पातकां आपल्या जिवितांत ताणें केली ताका बोगोस फॉरगिव हिम आनी आमच्या मागण्या वरवीं आमी जाणा आमच्या मागण्या वरवीं देव ताची पातकां बक्षिता इन द पर्गटरी दॅट्स आवर फेथ तर आयज जेजू हे दोग मनशाची हे दोग चेड्यांची खबर करता पयलो म्हणटा इतलो सारको ना म्हणटा पूण तो वेता शेतांत पूण दुसरो म्हणटा हांव वेता केन्नाच गेलो ना जेजू म्हणटा कोणें बापाची खोशी केली लोक म्हणटा पयल्यान कित्याक तो वायट आशिल्लो खरो पूण आपलें मन बदलून तो गेलो शेतांत पूण न्हय हो दुसरो बेस्तो वोय वोय म्हणटालो पूण केन्नाच ताणें करूंक ना तर आयज आमच्या जिवितांत जेजू आमकां विचारता आमी जाणा कुमसार आमकां कितले फावटी आमी कुमसार जाल्या आनी गोडे तीच पातकां आमी सांगता कित्याक काय बिकॉज वी आर नॉट सिरियस विथ आवर रेजोल्युशन्स वी आर नॉट सिरियस विथ आवर सिन्स इफ यू वर रियली सिरियस when we come for confession for the next time we would have avoided we would have overcome at least one sin of ours पूण तशें आमी करूंक ना मे बी आर सो कॉम्प्लेसंट कोत्तलो सायबा कोत्तलो पूण आमी केन्नाच जिवीत बदलूंक पावूंक ना तर आयज आमच्या फिरगोशी जेन्ना कुमसराचो दीस एक बरें कुमसर करुया आनी भाशेन देवाची कृपेक उक्ती रावया आनीक सदांच देवाक ओय म्हणून जिवीत आमचें बदलून आमी ताची कृपा आमकां जोडून एकल्याक मागुया अशें आसा Sogli moci
मोशे बाबतींत आमचें बलिदान सर पवित्र देवा बापाक मानता तसलें सांगून मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमे आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवा सर्वेस्वर म्हणून घेवन सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पवित्र सासूचे देव सर्वेस्परा आमचे बापा तुज्या पवित्र आत्म्यान बागेवन आंकवा मरेची कूस सुफळ केली तुजे वेदीचेर आमी दवरल्यान ती देणी तेच आत्म्या बरबी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आमची काळजां बारूया आमी ती सर्वेस्वराक थंय बारता सर्वेस्पराक आमचे देवाक दिन वासूया वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पवित्र सासूचे देवा सोब काडी आनी सोब ताई जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. ओ कायदो निधीचो आनी आमच्या फायद्याचो तो किरकोळ मनशापण घेवन पयले फावटी आमचे मदीं आयलो तेन्ना ताणें तुजें पुर्विल्लें येवजण पूर्ण केलें आनी सासणीक तरुणांचें दार आमकां उगडलें. हे वरवीं धीर धरून आमी आशितांव तें तुवें बासरल्या देणें तो वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां भोगूंक मेळटलें. देखून आतां देवृतां बरोबर आनी सगळ्याच्या सोल दोबरा सांगाती तुजे मोहिमेची किर्तन निरंतरी आमी परगट्टाव. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्वर तूं स्वर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका जोय जोय सर्वेस्वराची नांवी येता ताका जोय उत्सर्गी तुका जोय जोय. बापा करोसून पवितून सगळ्या पवित्रपणाचे जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. सावती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कशेन कोस मरो सुंगच्या आदी तेणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्याचे सांग दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोरची. तेच पर्यंत जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हणलें तुमी सोमेस घेयात आनी आतलें पियात ही म्हज्या रोगताची काल्स. नवे आनी सासीक कोरडाचें हें रगत पातकांचे भक्षण मेलच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस तुमचे पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उडासाक खोरात. बाबाताचो गूट पळोवन आमी पयलो जबाब म्हणुया. सुम्या जेजू तुजें मरण आमी समरमताव तुजें पुनर्जीवनपण आमी परगटाव तुजे येण्याक आमी अंतरिकता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हांव जिविताचो उंडो आनी सर्वांची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवन तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतलें आमी आसूं दिसता पवित्र आत्मा वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक बेतमीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचे उडास कर आनी फ्रांसीस आमचे बागन बापा फिलीप नेरे आमचे गोरी बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बोरवासो दर मेल्ल्यांत आमचे बाबा मानवेली पासत आमी मागता ताचोय उडास कर. तशेंच दुसरी आमची भाव भयणां तांचीय बी काकूत कर. तांकां तुजे शकूत मेळना समेस्तांक तुजें पयसोडीत तुमकां मोड पडूंक फावो कर. आमा समेस्तांची हांगा एकठांय जाल्यांची सगळ्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. अशें आंकवा मरे देवाचे माये सांगाती तिचे पती भाग्यन तुजे भाग्यन धर्मता आनी सर्व काडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणेच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी उमेमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पवित्र बापा सर बंधन आनी वैभव तुका सासणेच्या ससनांक आमेन. आमच्या जिवितांत सदांच आमी देवाचे काकुतीचेर पातयेवन कित्याक देवाची काकूत आमच्या पातकावून व्हड पातयेवन मन आमचें बदलून जिवीत बदलूंक देवाची कृपा आमकां आमच्या बापा म्हणटाना मागुया. आमचे आमच्या बाबा बापा सुर्गेच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवंक तुजी कशी स्वर्गांत जाता तुजी संवसारांत जावं
आमचो दिसपटो गिरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळ्ळेक पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सोर्बेस्पर आसूं वायटांतली आमकां निवार. दया करून जिवितांत सोबसकी आमकां निसुखीचे आसकाक आनी आमच्या सुरबण राज क्रिस्ता शणेक आमी बोर भाशेन वतलेक तर आमकां तुजी दाक आकलुतीन सोर पातकांनी सुटोय आनी सोर आकातांतली वाटाय. कित्याक राजफोटी पृथ्वी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांची न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाळतेचे दीस घाल आनी तुजे कशें पबण तिका शांती दिवन तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जे तेणें राजपूत चलयता सासनाच्या सासनान. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसूं. तुमची सवय आसूं. एकामेकाक मुखार शांती दियात. देवाची शेली संवसाराचे पाप काडलेली आमची काकूत कोर. देवाची शेली संवसाराचे पाप काडलेली आमची काकूत कोर. देवाची शेली संवसाराचे पाप काडलेली आमकां शांती दी. सुमिया जेजू क्रिस्ता तशी करून रगत हांव शेंग मेता ती म्हजेर जोडटी आनी कास चडेना सांग पूण तशें काकूती म्हजी येतम्या संस्कृतीक भलायकी नकत दिवं. हो जर आसा जिवो जेजू जो आमकां दिसपोटी आपली कृपा फावो करता मन बदलूंक जिवीत बदलपाक. तशें जेवणाक तुमी सगलीं हांगा सोकल्यान ती सुभागी. सुमिया तुवें म्हजी तरेची म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू भोव पयस संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सोगता परस तुजो हांव मोग कोत्ता जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसल्या बरी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एक वडटा. तुजे सोरशिल्लो कोट सोरूंक कधीच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. Jesu boria gloria, Jesu swati gloria, sorgi tanto Deolo, sorno maga ailo, Jesu boria gloria. Jesus swadik bolia, sorgi tanto Deolo, sorno maga ailo, ole audishili, duka sukokili, तुझे दाई मोर माका, oi soru sonaka, ole audishili, duka sukokili, तुझे दाई मोर माका, oi soru
कोविड-19 पिडा सोंसतल्यांक आमचो सांगात दिवंक मागणें. दयाल देवा, सगले रचनेक तूं तुजो मोग दाखयताय. संवसारांतल्या वेगवेगळ्या सुवातांचेर कोरोना व्हायरस पिडेक सांपडलेल्या खातीर आमचे मागणे दोयेन आयकून घे. ही पिडा आयल्या ती बेगीनूच नपयत कर. ही पिडा जाल्ल्यांक पेकोवणी, पिडेक सांपडलेल्यांक आनी तांच्या कुटुंबाक फावो ती गोठाय दी. सोडपूस कोत्तल्या वयसांक हे पिडे आड झुजूंक बेगीनूच वासीन सोदून काडूंक तांच्या मनान घाल. पोरचे खातीर फावो तसली पावलां मारूंक सरकारी आनी भलायकी अधिकाऱ्यां पासत आमी मागतांव. हे मागणें आमी करतांव त्याच क्रिस्तांव आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. आमचें मन बदलपाक फकत जेजू शकता. ओन्ली जिजस कॅन चेंज आवर मायंड. आनी ताच्याच बळाचेर पातयेवन तो मन बदलूंक आनी जिवीत बदलूंक तो आमकां सांगता. तो दिनवासूय ताका आमच्या काळजांत आयला देखून ह्या वेळार आनी न्हय आमच्या बळाचेर पातयेवन पूण ताच्या बळाचेर पातयेवन फुडल्या स्वातीर मन बदलूंक आनी उपरांत जिवीत बदलूंक ताचें बळ आनी कृपा आमकां मागुया. उबी रावया. प्रार्थुया. प्रितीचे बापा, आमच्या आत्मीक पासणाक तुवें दिलाय ते जेवणान आमी दादोशी जाल्या. जेजूच्या कुडी रक्ताच्या ह्या गुटान वांटो घेवन संवसारी वस्तूंच्या जाणवायेन मोल करूंक आनी सगळींच्या देण्याक लोबदूंक आमकां शिकय. हें आमी मागता तुजे पुता जेजूचे नांवी. आयज कुमसारां इगोजीन तेग जावं पाद्री मारा कॉपेलान दोग मागीर मोयकावाडो आनी कांदेलेरिया एक एक पाद्री आयज येतले कुमसार करपाक भायले 4 वरांचेर कुमसारां सुरू जातलीं सांजे. सर्वेस्पूर तुमचे सभे आसूं. तुमचे सपुदा देव बाप पुत्र आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. बसून ह्या क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. देवाची वळख कर. Toyota, Basalo, Solbona, Opole, Toyota, Basalo, Solbona, Solo, Solbona, Yotosalo, Lumchiku. Toyota, Basalo, Solbona.